board placing on highway effective people and distracting their mind. This can occur accident also. This is illegal. Private company should not place on such highway. Statement done by social activist Elvis Gomez. हे जायराती पळय आसा ते चडशे तुमी पळयतले की व्हडले बिल बोर्ड्स जे व्हडली होर्डिंग्स आसा ती कजिनोची मागीर मेळत तशे प्रत्येक पोलाचेर कजिनोचे ती नागडी हाफ नेकड म्हणटा तसली चलयो दाखयतात आनी प्रत्येक इलेक्ट्रिसिटी पोलाचेर ते आसता. एक प्रधानमंत्री येता तेन्ना ते काडून उडयल्ले कळ्ळें कित्याक तें. आतां हायकोर्टाची ऑर्डरी हेजेर व्हेरी क्लियर आसा आनी ज्या पद्दतीन एडवर्टिजमेंट रोडाचेर जावपाक जाय ते सगळे कंडिशन्स हे सगळे वायलेट करून हे एडवर्टिजमेंट आसा. आतां मेन प्रश्न म्हणटा तो असो गोंयकारांक हे कजिनोचेर वचपाक मेळना असो कायदो काडला सरकारान. गोंयच्या मनशाक ते कजिनोचेर वचूंक जायना म्हणटा ते चोरयां वयता ती वेगळी गोश्ट. अरे गोंयकारांक जर कजिनोचेर वचपाक मेळना जाल्यार ह्यो जायराती गोंयान कित्याक? ह्यो जायराती गोंयान आसूंकूच जायना. कित्याक आमी कित्याक पळोवपाचें ते दीस आनी रात? आमी कित्याक टॅम्प्ट जावपाचें जेन्ना आमकां वचूंक मेळना? तुमी बाकीच्या राज्यांनी घाला ह्यो. तुमकां जर कापसत आसल्यार बाकीच्या राज्यांनी घाला तेन्ना तुमकां कळटलें. हांगा कितें जालां? हांगा सगळें जालां सवाय. हें राज्य अशें जालां की फक्त बॅग दवरलें की कितेंय जाता. आतां एक्सिडेंटा कडेन लिंक करतलो म्हणल्यार येस ह्या जायरातींक लागून लायन ऑफ सायट तुमी तें आतां होर्डिंग म्हाका दाखयलां तें त्या होर्डिंगाक लागून लायन ऑफ सायट ब्लॉक जाता. एक जो वाहन चलयता ताची लायन ऑफ सायट ब्लॉक जाता अशें कितलींच उदाहरणां आसा. मागीर इलेक्ट्रिसिटीचे पोल सोडून आनी सायडीन उबे केल्या बारीक अशे दाणे कशे आनी ताजेरूय जायराती घालता. आतां सद्याक तुमी सांगता ते स्ट्रेचाचेर जरी सायनेजीस घातल्या वेअर हेल्मेट आनी कितें वेअर दीस एंड वेअर दॅट जशी काय लोकांक खबर ना. फाल्यां तांकां जर एक कोण मेळ्ळो जायरात घालपाचो तेय बी ब्लॉक जातल्यो. सो ही सगळं अंधाधुंदी चल्ल्या आनी हायवे डिविजनाक खरें म्हणजे धारेर धरपाक जाय. ज्या पद्दतीन ताणें हें सोडून दिल्लें सारकें म्हणजे फक्त हप्ते मेळ्ळे हप्त्याचें राज्य हें दर म्हयन्याक तांकां पावलें की ते कितेंय करपाक हें सगळें विकून काडपाक मेकळें जाल्लें आसा. एक्सिडंटाचें आनी ह्या मोठ्या मोठ्या जायरातीचें लिंक डायरेक्ट आसा हो म्हजो आरोप. तुमी एक म्हटलें ते कोर्टान तेंचें कितें कोर्टान आसा हें रीट पिटिशन चालूच आसा केन्नाच्यान चालू आसा. आनीक हालीं सुद्दां पळय हे आतां कजिनो व्हडले झगझगीत पळय हांगा पणजेन आनी हांगा थंय घालताले ते तांकां बंद करपाक लायल्या मदीं ऑर्डर काडून. हांव म्हणटा कितें आतां तुमी इतलें एक बोट घालपाक तुमकां कोणें तरी दिलें आतां हात घालून तुमी सगळेंच कॅप्चर करूंक सोदता. आतां बातमी आसा ते भशेन हो सरकार BJP सरकार ह्या कजिनोवाल्यांक 2 मोठ्यो इमारती त्यो दर्यान बांदून दिता आनी ते आतां तें बांदकाम चालू आसा. हो फूल FIR तो पळय करता उदकान तो FIR सगळो ह्या कजिनोवाल्यांक हँडओवर करतले ते. आनी हो पळय स्ट्रेच आसा हो पणजीचो मायनर पोर्ट आसा तो फूल कजिनो पोर्ट म्हणून डिक्लेअर जावपाची शक्यता आसा.